हाच्या मार्गदर्शनाखाला आणि हाच्या फुडारपणाखाला हे फेस्ट रापणकाराचे सी फूड फेस्टिवल जे जाता आरांबोल ते ताका शबासकी दिता. खेरीत भाशेन सी फूड फेस्टिवल ही जायती वर्सां जाले गोंयांत जाता, पूण हे सी फूड फेस्टिवल जे आसा ते ह्या वर्सा आरांबोल जाता आणि गेल्या वर्सा आमच्या आमदाराच्या प्रयत्नान हे मोर्जे घडलेले. जेन्ना रापणकार भाव आमचे हे फेस्त मनयतात तेन्ना बरें दिसता सांगपाक की हे फेस्त आरांबोल रापणकाराचे सी फूड फेस्टिवल ह्या नांवान घडटा. तर खेरीत भाशेन हांगासर सगल्यांक येवकार दिता आसतना दिनवासता गोंयचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हाका जाणेन आमकां हांगासर ही संदी दिली आमच्या आमदारा उदेशी हे सी फूड फेस्टिवल रापणकारांचे फेस्त आरांबोल करचे खातीर. तशेंच ट्युरिझम मिनिस्टर आमचो रोहन खंवटेबाब ताकाय दिनवासता आणि हेच भाशेन हे जे फेस्त रापणकारांचे फेस्त म्हणून ह्या वर्सा आमी आरांबोल करतले ते रापणकारांचे फेस्त ह्या सगळ्या फिशरमॅन कम्युनिटीचे फेस्त आणि हे फेस्त जावन आसा आख्ख्या गोंयकारांचे फेस्त जे फिशरमॅन कम्युनिटी आसात तितल्याय जाणांचे. तर सगळ्यांक ह्या फेस्ताक सी फूड फेस्टिवलाक 13, 14 आणि 15 तारखेर जे जातले ताका आमंत्रण दिता आमच्या आमदाराच्या नांवान, तशेंच ट्युरिझम डिपार्टमेंटाच्या नांवान, तशेंच ट्युरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे आणि भोव मोलादीक आमचो गोंयचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नांवान सगळ्या रापणकारांक ह्या फेस्ताक आमंत्रण दिता. आणि ह्या फेस्ता वयर हे फेस्त कशे भाशेन चालू जालें आणि हे फेस्त कित्याक लागून रापणकारांचे फेस्त म्हणटात आणि ह्या फेस्ता वयर जायती माहिती आमचो भाव हालीशीन आतां तुमकां दितलो. अमृत भावान जे सांगलां ते आतां फेस्त आमचे फुडें कशें कितें घडोवन येतलें ताचे वयर म्हायती आमकां दिल्ली आसा. पूण हांव जे फेस्त आमी पयलींच सुरवात कशी कितें केल्ली ती हांव थोडक्यात तुमकां सांगूंक सोदतां. जालें कितें मारियोस फेस्ता म्हणून तो आमकां आमी एका जाग्यार आमचो फादर पिओ आमकां पिकनिकेक घेवन गेलोलो शिरदोना म्हणटात थिंगासर. आनी थंयसर तांचे मातयेकारांचे फेस्त म्हणून जालेले आनी जी पळय माती जी कोण आयदनां कोण करतात तांच्यांनी सगळे आपापले आयदनां घेवन ते थिंगा येयलेले आनी मातयेकारांचे फेस्त म्हणून ताणें ते थिंगा केलेले. तेन्ना आमचो फादर तांकां फादर पिओ आल्मेदा म्हणून तांकां मेवलो आनी ताणें आमच्या मारियोसान ताका विचारलें फादर हेंच फेस्टिवल आपल्याक दिसता की तुमच्या आरंबोलान तुमच्या रापणकारांचे फेस्त फिशरमॅन तुमच्या आरंबोलान जायते आसात आनी रापणकारांचे फेस्त म्हणून थिंगा तुमच्या आरंबोलान हे फेस्त जावचे म्हणून आमच्या फादराच्या कानार ताणें ती खबर घातली. ताणें फादर आमच्या ताका बरो येवकार दिलो. जरी तर तुमची तर येवजण आसा जाल्यार हांवूय तुमची येवजणीक कबूल आसा. हांव म्हाज्या लोकांक सांगता, आरंबोलच्या लोकांक सांगता, आख्या पेडण्यां सांगता, आख्या गोंयभर हे फेस्टिवल उमेदीन जावचें अशी आपणाची एकमत म्हणून सांगलें फादरान तांकां. ताजे उपरांत तो आमकां आरंबोल इगर्जेन आमकां येवन मेवलो आनी थंयसर येवन आमच्या सांगाताक भासाभास केली आनी ताणें आमकां येवकार दिलो आमकां दिसाक आमी करया म्हणून. ताचे उपरांत आमी कितें केलें, आमी इगर्जेन सगळ्या आख्या गोंयच्या आरंबोलच्या तशें पेडण्यां म्हालांतल्या तशें गोंयच्या लोकांक सगळ्यांक थिंगा आपयले, फिशरमॅन आसात तांकां सगळ्यांक आपयले आनी व्हडे संख्येन लोक थंयसर हाजीर जालो. आमी ब्रास बँड लावन इगर्जे कडच्यान आमी सारके दर्यार गेले. थंयसर आमचो लोक जायतो भरलेलो आसलेलो. थंयसर आमच्या लोकांनी थंयसर आमचे पयलीं सद्या पेज रांदलेली तशेंच आमचो थंयसर तांच्यांनी मेलघर म्हणटा तो केल्लो. आमचे सुके बांगडे भाजलेले, खाराचो म्हणटा ताका आमी तोराचो आसलेली, खारान जी तोरां घालतात तीय बी आसलेली आनी लोणचे बारा थंयसर आमी सगळे सांगातान बसून आमी एक धाकटुलेशें आमकां धाकटे तेन्ना ते म्हणटा ताका म्हाका सांगपाक मातुलो कसो आसलो मातयेचो. तातूंत सगळे आख्खे जितले लोक येयलो तितलो लोक आमचो पेज घेवन सगळो खुशाल जालो. ताचे उपरांत आमचे थंयसर धाकटे धाकटे कार्यावळी जाले, डान्स जाले, कुणीमेक आमदारां जाली, आमचे हिंदू भवानी जायते सगळे एकवटान रावन आमी सगळे व्हडी उमेदीन आमी फेस्त केले. ताचे उपरांत आमचे जे की फिशरमॅन आसलेले, रापणकार आसलेले तांच्यांनी त्याच वेळार रापण घातली आनी नुस्तें बी तांच्यांनी कशें आमी दवरतात ते सगळे सोबे माजर सगळे लोकांक दाखयले. तेन्ना लोक इतलो खोशी जालो, जायत्या जाणांनी नुस्तें कशें मारतात, कशी राबडी मारतात, कशें नुस्तें धरून हाडटात कोणाक कांय खबर नासलेली. तेन्ना मागीर लोकांनी पयलें अरे वा कितें आतां लोक कितें कशें नुस्तें धरताले आनी कशें मारताले सगळे पयल्यान लोक सगळो खुशाल जालो.
ताचे उपरांत मागीर आमी कितें केलें तेंच नुस्तें घेवन आमी आमची ज्यो बायलो दादले कोण आसले सगळ्यांनी नुस्तें सुटी करून थंयसरूच शीत रांदलें, सुक्या सुंगटाची कडी सामोराची कडी केली आनी तेंच नुस्तें भाजून आख्ख्या जो लोक येयलो तो सगळो लोक घेवन कुशाल बरी जावन आपापल्या घरा गेलो. आनी हे फेस्त आमी 2017 आनी 18 2 वर्सां आमी हे फेस्त केले. आनी ताचे उपरांत मागीर कोवीड जालें. कोविडाक लागून मागीर आमकां हे फेस्त करूंक मेळोंक ना. ताचे उपरांत मागीर हे सगळें बंद जालें आनी ताचे उपरांत आमी हे फेस्त करूंक ना. आतां आमकां आनीक बरी उमेद येयली. आमचो भाई जी तारोलकर ताणें आपली जायती येवजण तेच्या मतीन आसलेली, ताकाय दिसलें हें आदी जातलें. आतां ही येवजण तांचेय मतीन आयली. ताणें आमकां सांगलें अशेंच आपूण करतलो म्हणून आनी ताणें आतां एक फेस्त फूड फेस्टिवल म्हणून करपाचें केलें. ह्या खातीर भाईकूय आमची भाईकूय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी जो पळय प्रोग्राम तांच्यांनी जो आमच्या रापणकाराचें फेस्त करपाचें चिंतलां ते उमेदीन जावं म्हाजी मागणी. त्या खातीर भाईकूय चड चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून आख्ख्या रापणकाराचे वतीन, आमच्या सगळ्या वाड्याचे वतीन, आमच्या गांवचे वतीन हांव भाईक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी दोन शुभेच्छा. कशे परी हे रापणकाराचे फेस्त सुरू जाल्ले आनी उपरांत कांय कारणाक आनी कोवीड-19 लागून तें बंद पडलें. पूण जेन्ना 2018 आनी 2017-18 जे रापणकाराचे फेस्त जाल्ले तेन्ना आमचो आतांचो आमदार, पयलो तो आमदार नासलो तेन्ना ताणें त्या रापणकाराच्या फेस्तान भाग घेतलो आनी आमच्या सांगाताक तो पेजूय जेवल्लो आनी जेवणूय ताणें जेवलेलो. आनी तेन्नाच आमकां ताणें सांगलेलें जरी तर कितें बरें जालें जाल्यार आपूण हे रापणकाराचें फेस्त प्रयत्न करतलो हें चालू दवरून. आनी त्याच हेतू मनान दवरून ताणें ह्या वर्सा रापणकाराचें फेस्त जे पयलें सी फूड फेस्टिवल म्हणून गोंयांत जातालें आनी म्हाका दिसता तें फकत पणजेनूच जातालें आनी फकत लास्ट इयर तें मोर्चे जालां आनी ह्या वर्सा ताचें नांव बदलून सी फूड फेस्टिवल न्हय पूण रापणकाराचो सी फूड फेस्टिवल ह्या नांवान आरांबोल गांवांत डिसेंबराचे 13, 14, 15 ह्या दिसांनी जावपाचें आसा. हाका लागून पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो गोंयचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां, जाणें ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली आमकां हांगासर हे ऑर्गनायज करपाक. तो आमच्या सांगाताक सदांच आसता म्हणून ह्या आमच्या सगळ्या रापणकाराच्या भावाच्या भयणाच्या न्हयच फकत पेडणे तालुका पूण आख्ख्या कोस्टल गोवा हांच्या नांवान तांकां देव बरें करूं म्हणटा. दुसरे सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर सर रमण खंवटे हांकां. हे जे फेस्ट आमी साजरे करूंक येता ते ट्युरिजमाचे अंडर येता आनी ताणें आमकां आपलो सगळो सहकार आनी आदार दिलो. हाका लागून फिशरमॅन कम्युनिटी, रापणकार, नुस्तेकार, वडेकार हांच्या सगळ्याच्या नांवान तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच डॉक्टर गणेश गांवकर MLA आनी चेअरमॅन GTTC हांच्यांनी जायतोच प्रयत्न करून हे फेस्टिवल करूंक आमकां आदार दिला. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचो आमदार जे कितें तो सांगता तें करून दाखयता. जी आपली उतरां ताणें सुमार 7-8 वर्सां आदीं उलयल्लीं ती आयज ताणें खरें करून दाखयल्यान म्हणून आमी फिशरमॅन कम्युनिटीच्या नांवान तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडें सांगचे पयलीं हांव उगडास करूंक सोदतां हो फेस्टिवल जातलो आरांबोल जी पार्किंग आसा ताचे मुखावयल्यान दर्याचेर. थंय सुमार 30 स्टॉलां आसतलीं आनी मोरलेस 30 स्टॉलां आमची मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक आमी रिजर्व दवरलेलीं आसा. त्या दिसा सुमार 4.5 वरांचेर, तिनूय दिसा 4.5 वरांचेर आमी रापण मारतले. आमचे रापणकार भाव रापण मारतले. जे नुस्तें पडटा थंयसरूच आमी तें भाजून लोकांक दितले. तेच परी थंयसर पेज, खारें, चेपणेचें तोर आसतलें
सगळ्या लोकांक टेस्ट करूंक मेवतले. उपरांत जेवण आसतलें जातून रायस, सामाराची कडी, चण्याची भाजी जाका आमी मेलगोर म्हणटा तें आसतलें. तें लोकांक सगळ्याक फुकट टेस्ट करूंक मेवतलें. आनी जो लोक आमचो रापणकार आदी कशें आपलें जिवीत जियेताले ते तुमकां थंयसर पळोवंक मेवतलें. तशेंच 3 दीस आमी जो आमचो प्रोग्राम स्टार्ट करतले तो ट्रेडिशनल म्हटल्यार कुणबी डान्स, फुगडी, तसलें ट्रेडिशनल कितें आसून तातूंतच सुरू करतले. तातूंत ब्रास बँड आसतले, 3 दीस ब्रास बँड आसतले. परत आमची ती घुमटां आसात ती वाजोवन आमी थंयसर उर्बा हाडूंक वावुरतले. तेच परी 3 दीस जायते प्रोग्राम आमी दवरलेले आसात. जातून 13 तारखेचो शेड्यूल असो आसा. ब्रास बँड, कल्चरल प्रोग्राम, शायन ऑन बँड, स्क्वेअर हेड्स बँड, डीजे उस्मान, डीजे ओजी शेंज मुंबई. 14 तारखेर असो प्रोग्राम आसा. ब्रास बँड, कल्चरल प्रोग्राम, पर्पल रेन बँड, डीजे कत्रिना ऑल द वे फ्रॉम रशिया, डीजे आयवन बेंगलोर. 15 तारखेर ब्रास बँड, कल्चरल प्रोग्राम, इम्पेरियल बँड गोवा, फोक फ्रंट बँड, डीजे अफ्रोज आणि डीजे तेरिमिको युक्रेन. अशे परी 3 दीस आमी हो प्रोग्राम हाडून दवरलेलो आसा. काबार करचे आदी हांव आनीक एक फावट आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, ट्युरिझम मिनिस्टर आमदार गणेश गांवकर आणि आमचो लाडको आमदार जी धारोलकर हांकां फिशरमॅन कम्युनिटीच्या नांवान काळजांतान देव बरें करून दिता. ऑफिशियली 5 सुरू जातलो, पूण ताचे आदी 4:30 आमचे ब्रास बँड आसतले. ताचे आदी सुमार 4 आमी रापण मारतले. सो रापण मारपाक अरावंड 1 वर वयता. सो येता म्हणसर सारकी 5 वरां जातली. तेच परी आमचो आमदार वचोन आमचो फेमस रापणकार पेले हाका आमंत्रण दिल्लें आसा आनी ताणें आमचें आमंत्रण स्विकारून आपले टिमी सांगाताक ह्या फेस्टिवलान भाग घेतलो म्हणून जाहीर केल्लें आसा. 10 काबार जातले. गोवा गव्हर्नमेंटाचे कोण आमदार मंत्री कोण उपस्थित असतात? इनॉग्रल फंक्शनाक कितें येवपाचे आसात पूण अजून फायनलायज जावना. जेन्ना फायनलायज जातले तेन्ना आमी तुमकां गमयतले. तेच परी हे फकत हे आमचेच फेस्त न्हय, हे सगळे रापणकार, नुस्तेकार, वडेकार हांचे फेस्त. पेडणे तालुक्याचे न्हय पूण ऑल गोवाचे फेस्त. सो हांव उपकार मागतां सगळ्या गोंयच्या रापणकार, वडेकार, नुस्तेकार भाव भयणां ह्या फेस्तान वांटेकार जावचे. आनी हांव गोवा गव्हर्मेंटा लागीं आनीक एक उलो मारतां. जशें ह्या वर्सा हे फेस्टिवल आमच्या आरांबोल केलां तशेंच फुडल्या वर्सा आपल्या कॅलेंडराचेर घालून हे फेस्ट परमनंट हांगासरूच करचें म्हणून म्हजो उलो. थँक्यू.